बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आता आम्ही विविध त्या पासत मागया. आज जो कोण जन्म दिवस आचरतात तांच्या सांगात आम्ही संतोष पावता. जस्विटा लोबो मुकामार, कॅलिन डेनिका डिसोजा फर्स्ट बर्थडे तोडांबिल, एलिशा रेनॉल्ड रोड्रिगस आजरा, नियल जॉन हैदराबाद 19th birthday विनोला पिंटो पालांडे, जानिस एस्थेर मोरास दुबई, डॉल्फी सिक्वेरा मोगर्नाड, पाउलिन डी अल्मेडा कोळालगिरी, पैटसन अल्मेडा ब्रह्मावर 21st birthday मॅक्विन अराना मीरा रोड. तसेच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतात. 20th वेडिंग एनिवर्सरी जॉन पीटर आणि प्रवीणा फर्नांडीस कल्याणपूर. 5th वेडिंग एनिवर्सरी सेल्विन आणि कमलदीप ब्रगांजा लंडन. अशें जन्म दिवस आचरतल्यांक तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतल्यांक आमी अभिनंदन पाठयता. देवाचे विस्नार आशिर्वादां तुमचेर तुमच्या सर जिविताच्या संगतीचेर आमी मागता. देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमेतां म्हातकारी आनी कृपेची जर दैवी कुलरित्र मंदिराच्या रितीद्वारे विनवण्याद्वारे आनी मागण्याद्वारे ती लाभलेली. विनोता मॅक्लिन फुटाडो बँगलोरू, लेतिसिया कॅस्टेलिनो सिरवा, मोंती पिंटो बोळकुंजे, अनिता फर्नांडीस होन्नावर, जुलियाना डिसोजा फोजीर, लुईस डिसोजा कोक्काडा, प्रिसिल्ला पिंटो किन्निगोळी, अनिल आणि रेनिटा डिसोजा चिकमंगळूर, पौलिन वाज पुत्तूरू, सेलेस्टिन डिसोजा फोजीर, ग्रेसी डिसोजा मडंत्यार, पॅट्रिक डिसोजा कुळूरू, डेनिस लोबो आणि कुटुंब शिरवा, सॅम्युएल पिरेरा मुडिगेरे, सुहास जेनिफर रेबेल्लो बसरूरू, उर्बान ग्लॅडीस आणि कुटुंब पडुकोणे, जॉर्ज बेनिस चिकमंगळूरू, ग्रेसी वेगस आणि कुटुंब बॉम्बे, प्रेस्टन रायन पिंटो पलाडका, हेलेन एब्रियो संपिगे, विल्मा डिसिल्वा उद्यावर, मॅक्सिम क्रास्ता आणि कुटुंब आर्वा, लॉरेन्स पिंटो कुंपाला, फ्रांसिस मेंडोन्सा बारकूरू, स्टेला डिसोसा मुदरंगडी, ग्लॅडिस सल्डाना मुदरंगडी, श्वेता प्रीमा लसरादो संतकट्टे, डोलिटा तेरेजा डिसोजा कटार, क्लॉटी डिसोजा सुरतकल, जुआंच्या मनाक जेकब प्रोटिल्डा अल्मेडा. मुलकी फौस्तीन पिंटो शिरवा, 21st एनिवर्सरी ऑफ डिवाइन कॉल सेंटर, जोसेफ जूली डिसिल्वा सावंतवाडी, लेतिसिया डिसोजा न्यूझीलैंड, पॉल थॉमस फर्नांडिस मुल्की, लीडिया मेंडोन्सा एंड कुटुंब मुल्की, वीणा पिरेरा हैदराबाद, लिली सिक्वेरा हांगकांग, रोसलिन मेरी डिसोजा वामंजूरू, विन्स्टन आणि शॉन सिक्वेरा किन्निगोळी, माकिटा हेझल मेंडोन्सा मणिपाल, सनी एंड शेल्डन नाजरेत, स्टॅनी नाजरेत चकाला अंधेरी, रिचर्ड अनिता पायस काटील. तशेंच पिडा गुण जाल्ल्या पासत, काम मेळ्ळेल्या पासत, IELTS एग्जाम तशेंच OET एग्जामान पास जाल्ल्या पासत, कामाच्या जाग्यार परमनंट विजा मेळ्ळेल्या पासत, प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत, रीण दिल्लें पाटी मेळ्ळेल्या पासत, घराचें काम वेळार जाल्ल्या पासत, भुरग्यांचे देणे लाभलेल्या पासत, बाळंतेर सुरक्षीत जाल्ल्या पासत, सैरीक जाल्ल्या पासत, काजराचे कार्याची सगळी तयारी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, काजर जाल्या उपरांत घोवा बायला तें असलें मनास्ताप पयसरलेल्या पासत, बिझनेसाक आतां बरें गिरायक येवन बिझनेस बरें वाडलेल्या पासत, बरें बेळ्ळें जाल्ल्या पासत, कुटुंबांत शांती समाधान मेळ्ळेल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया. अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आतां आमी विविध तेसां पासत मागोवंक उलो दिला तांच्या पासत मागया. बरी भलायकी लाभच्या पासत आनी शांती समाधान लाभच्या पासत लॉरेन्स लिली पिंटो मणिपाल, डॉरेस कुटिनो मुल्की, एक बरी सैरीक मेळच्या पासत आनी बरें काम मेळच्या पासत रोशन सिक्वेरा पेरमुदे,
बरी भलायकी लाभचे पासत पौल फेर्नांडीस अडियार, ग्लाडिस डिसोजा कोळालगिरी, रिनल फेर्नांडीस शिरवा, सुजाता डायस बरी भलायकी मेळचे पासत हिरेबैल, ॲडन डिसोजा हिरेबैल बरी भलायकी लाभचे पासत एमिल्टा साल्टाना मँगलोरू, प्रिन्सन कार्डोजा बरी भलायकी लाभचे पासत पलाडका, प्रिन्सन कार्डोजा तशेंच एक बरें काम मेळचे पासत पलाडका, हेलेन एब्रियो बरी भलायकी लाभचे पासत सांपिगे, डिपना अल्मेडा ब्रह्मावर एक बरें काम मेळचे पासत बरी भलायकी मेळचे पासत अँटनी फेर्नांडीस होन्नावर बरी भलायकी मेळचे पासत सगळ्या दैवीक उलरित्यांमध्ये आजा काम पासत आनी सर रिलिजियस सिस्टरांक बरी भलायकी मेळचे पासत ग्लॅडिस सिक्वेरा बाईंदर, हिल्डा मचादो पांगळा एक विशेष त्या सांग खातीर मागो उलो दिला, अनिल आनी रेनिटा चिकमंगलोर तशेंच बरें काम मेळचे खातीर भुरग्यांचे देणे मेळचे पासत OET एग्जाम बरयल्या त्या एग्जामांत पास जावचे पासत आनी विविध एग्जामांत पास जावचे पासत बऱ्या विद्या संस्थांत प्रवेश मेळोन उंच शिकप भुरग्यांचे बऱ्या तरान जावचे पासत घरांतले समस्या इत्याद जावचे पासत घोवा बायलां मदें माया मोगान एकवट येवचे पासत रीण दिल्लें फाटीं जावचे पासत पयशे दिल्यात तें फ्लॅट वेळार नांवार जावचे पासत बिल्डींग बांदचेंच अर्द्या वयलां तांणी बिल्डींग बांदून त्या बिल्डरान बेगीनच तांकां फ्लॅट दिवचे पासत जाग्याचे समस्या इत्याद जावचे पासत जागो विकून वेचचे पासत आनी आर्थीक समस्या सगळे इत्याद जावचे पासत मागोंक उलो दिला, सर्जरी जावची आसा ती बऱ्या तरान जावचे पासत कॅन्सर पिडेत हांव देवान गूण करचे पासत मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारचे पासत वय नांव नातली पिडा आसा विशेश जावन पायल्स पिडेतान कश्टतल्यांक PCOD आनी तशेंच फायब्रॉइड्स जावन ओवरीस आनी गर्भाचे समस्या जावन कश्टांच्या वय कश्टतल्यांनी मागोंक उलो दिला आनी देंवसराच्या सैतानाच्या बंदडेत हांव त्या इजा मेळटा ताचे तावन तांकां सुटका मेळचे खातीर मागोंक उलो दिला. आमी सगळीं सांगाता मेळोन मागया, आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्यासर आमच्या मालगाड्या बसत मागया. देवादीन ब्रिजित रेगो, जेरोम रेगो, ॲग्नेस मिरांडा, जेरोम मिरांडा, युजिन रेगो, पॅट्रिक रेगो, बेनेडिक्टा लस्रादो, साल्वादोर पिंटो आनी कुटमांत सरलेल्या मालगाडे दुबय. पुलकल्ल्यांत उडास करता जानेट पिंटो दुबय. देवादीन फादर ग्रिगरी डिक्रोज कुटमान सरलेल्या मालगाड्यांचो उडास करता रेन्सिटा मोंतेरो सुरतकल. डेथ एनिवर्सरी देवादीन फ्रांसिस्को ग्रासियानो फेर्नांडीस गोवा, आल्विन फेर्नांडीस पेर्मुदे, एलिजा डिसोजा किन्निगोळी. 14th डेथ एनिवर्सरी रिचर्ड अल्वारिस मुक्का, पीटर मोंतेरो सुरतकल, केवन डिसोजा मुल्की, क्लेमेंट तावरो मुल्की, कॉसेस तावरो आनी जॅक्सन रेगो बजपे. 3rd डेथ एनिवर्सरी आल्बर्ट डिसोजा मणिपाल, इग्नेशियस आनी रेमेडिया सिक्वेरा किन्निगोळी. कुटुंबां सरलेल्या मालगाड्यांचो उडास करता मोनिका सिक्वेरा गर्डाडी. डिसोजा गेल्या आनी गाड गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता एक कुटुंब चिंच वाडतावन. देवादीन जेम्स डिसोजा पांबुरू, काश्मीर आनी लुसी मोनिस पांबुरू, सोबिना डिसोजा मुल्की, जॉन सुवारेस मुल्की. पुलकल्ल्यांत उडास करतात एंजेलोर मँगलोर तावन एक कुटुंब. देवादीन जॉन गोन्साल्वीस नागोरी एंजेलोर, रेमंड आयझक गोम्स निर्मार्गा, रोजी फॉन्सेका. कुटुंबां सरलेल्या मालगाड्यांचो उडास करता रॉबर्ट लोबो. देवादीन ब्रिजेट मोनिस पांबुरू, इग्नेशियस मोनिस पांबुरू, बाल्तजार मोनिस, मॅग्दलिन मार्टिस पांबुरू, मेरी डिसोजा मुदरंगडी, लॅनी मचाडो मुंबई, मारियो डिसोजा उडपी. कुटुंबां सरलेल्या मालगाड्यांचो उडास करता पॅट्रिक डिसोजा कुळूरू. कुटुंबां सरलेल्या मालगाड्यांचो उडास करता सॅम्युएल पिरेरा मुडिगेरे. कुटुंबां सरलेल्या मालगाड्यांचो उडास करता जॉर्ज बेनीस चिकमंगळूरू. देवादीन जोसेफ फेर्नांडीस मणिपाल. कुटुंबां सरलेल्या समेस्तांचो उडास करता तेरेसा फेर्नांडीस मणिपाल. फेर्नांडीस गेल्या कुटुंबां सरलेल्यांचो उडास करता ग्रेसी वेगस आनी कुटुंब बॉम्बे. आनी तशेंच वेगस गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता ग्रेसी वेगस आनी कुटुंब बॉम्बे. देवादीन लॉरेन्स आनी पावलीन अब्रियो संपिगे, अँटनी आनी लिडविन सेरावो उजरे, जॉन आनी प्रिया क्रास्टा नायनाड. गरजेवंत आत्म्याचो उडास करता जेसिंता डिसोजा पक्षिगेरे. देवादीन जॉन डिसोजा आनी एमिलियन मत्यास मुदरांगडी.
कुटुंबा मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता सेवरीन डिसोजा मुतरांगडी देवादीन बोना मिनेजस शिरवा रीटा डिसोजा शिरवा लिल्ली मार्टिस पांगळा कुटुंबा सरलेल्या समेस्तांचो उडास करता हरीश फर्नांडीस बेंगलुरू देवादीन फिलोमिना फर्नांडीस बेंगलुरू 36 डेथ एनिवर्सरी मौरीस फर्नांडीस आनी कुटुंबा सरले मलगडे परमनूर टावन सर आत्म्याचो उडास करता एडवर्ड क्रास्टो साकिनाका मुंबय कुटुंबा सरलेल्या मलगड्यांचो उडास करता ऑस्वर्ड डिसोजा फोजीर देवादीन जॉन डिसोजा बेलतंगडी फेलिक्स क्रास्टा कल्याणपूर सिस्टर मेरी रीटा सिस्टर वर्डा फिलिप आनी ब्रिजित तोरास काद्री स्टेला आनी जॉन अल्वारिस प्रकाश कार्डोजा मणिपाल मार्सेल आनी मार्सेन नोरोन्ना हॉस्पेट मरण पावल्या मलगड्यांचो उडास करता उडपी तावन एक कुटुंब तशेंच कुटुंबान मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता बळकुंजी तावन एक कुटुंब मरण पावल्या कुटुंबान सरलेल्या समेस्तांचो उडास करता वामाज्योर तावन एक कुटुंब देवादीन रोमन आनी फ्रांसीस फर्नांडीस होन्नावर क्लारा आनी सायमन फर्नांडीस होन्नावर आगुस्तीन कोरेया बायंदर पिरेरा गेल्या कुटुंबान मरण पावल्यांचो उडास करता एक कुटुंब बायंदर तावन देवादीन एवजिन एलिझा आनी जेरी डिसोसा चिकमंगळूर कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता फजीर तावन एक कुटुंब कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता सुनील डिसोजा माडांत्यार ससना सविशेव दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगो दी समाधानेन ती विशेव घेवन दीत आमेन मरण पावल्या समेस्त बावडतांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ती विशेव घेवन दी आमेन मोगाचनो आज आमकां उरतो संतोष आनी आनंद भोगता कित्याक आज आमी दैवी कुलो रतीर मंदिराचे 21वो वार्षिकोत्सव आचरण करता हांव तुमकां सोमेस्तांक याजक धार्मीक भावा भयणीक आनी सर्वांक ह्या पवित्र बलिदानाक मोगाचो येवकार मागता आयच्या ह्या बागे दिसा दैवी कुलो रतीर मंदिराची 20 वर्सां संपयतना धन्या देवाक आमी अर्गां दिवया सर्वांक सर सुवातेर क्रिस्ताच्या उजवाडाक साक्ष जावच्या हांगासर रतिऱ्यो आराधन प्रवचन अर्गां आनी होगळा सांगाता जावच्या मागण्याच्या कार्यक्रमा खातीर देवाक अर्गां पाठोवया सर याजका सवे हाताक हात दिवन वावरच्या सोमेस्तांचो दानीचो हितचिंतकाचो सर संघ संस्थांचो विनवणेच्या सांद्यांचो आनी स्वयंसेवकाचो उगडास काडून तांचेर देवाची विस्नार आशिर्वादां मागया आज हांगासर हजर जाल्ल्या सोमेस्तांचेर भोव प्रत्येक तरान हांगासर रतिरेक आनी विविध आत्मीय गरजांक आयिल्ल्या आनी मुखार येवच्या सोमेस्तांचेरी तशेंच ह्या मंदिराचेर देव दराळ आशिर्वादां ताच्या मोगान आनी दयेन वचून दी म्हूण ह्या बलिदाना वेळार आमी मागया मनादीक बाप अनिल डिसोजा सांत जूद पुण्यक्षेत्राचे रेक्टर प्रधान याजक जावन सहयाजका सवे हे पवित्र बलिदान भेटयतले तर आतां आमी सर्वां उबी रावया आनी भक्तीपणान प्रवेश गीत गावया Sombra
ताणे वखलेल्या कृपे देण्याचो उरास काढून उत्तर पावलं अर्गां दिवचो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुमियांचे जो ख्रिस्त जे कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सवे आसो क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाल भावांनो आनी भयण्यांनो मोगाच्या भुरग्यांनो परतो संभ्रम आज आमकां दैवीक रेतीर मंदिर मुल्की ह्या पवित्र थळार आमी सांगता जमल्या आयच्या दिसाचो महत्व प्रस्तावनांत आमी आयकून घेतलो 21व्या वार्षिकोत्सवाचो दीस ह्या पवित्र मंदिराचो ह्या पवित्र थळाचो ह्या पवित्र थळा मारिफात आत्मीक बरेपण फाटल्या वर्सांनी वाडलां जायत्यांक बरेपण मेळ्ळां सबारांच्या जिवितांत आजापा अद्भुतां घडल्यांत आनी आज मोगाल भवन आनी भयणीनो हो दीस देवाक अर्गां दिवचो देवाचो उपकार आठोवचो देवान आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत केल्लें तें बरेपण वळखून घेवचो आनी त्या देवाक आमी साक्ष दिवचो आयचो संदेश आमी आयकलो येदोळस सर्व सुवात्यांनी जेजू क्रिस्ताक आमी जेजू क्रिस्ताच्या त्या उसवाडाक आमी साक्षी जावया म्हणलो आमकां आपोवणें आसा जेजून आमच्या जिविताक ह्या पवित्र थळार उसवाड दिला तर आमी हर एकलीं त्या उसवाडाची किरणां जावन आमकां मेळ्ळो तो अनुभव एकामेका थंय वांटून घेवया सबारांक जेजू थंय हाडया तांच्या जिविताक उसवाड आमी दिवया आनी आमी आनी एक क्रिस्त जावन तांच्या जिवितांत नवें सांवाडूंक वावर करया आनी इस कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार त्या उसवाडा तावन सुमया जेजू क्रिस्त तावन आमी मागून घेवया तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो हे मिसाचें भोव पवित्र बलिदान भेटोवंक आमी फुडें वेता आसतना आमी हर एकली ना फावो आमी अस्कत पातकी म्हणल्यार आमी वळखून घेवया सबारपोटी जेजून आमच्या जिविताक उसवाड दिलो जाल्यार तो उसवाड वळखून घेवंक त्या उसवाडा थंय हेरांक हाडूंक हेरांक देख जावंक त्या जेजूक साक्ष रावंक आमी सुकोवन पडिल्ल्यो त्यो घडयो एक घडीभर मोतीक उडासा काडया तेन्ना सगळे आमचे दोळे धांपया आतां आमी जोडया आमच्या जिविताचेर एक घडी आमी नदर घालया जेजू त्या उसवाडाक आमी साक्ष जावन जियोंक सुकोवन पडिल्ल्या खातीर विशेश जावन ह्या घडी आमी बोक्सांनी आमी मागून घेवया पदकाची दूख उतरांनी वसान सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सरपदा देवाक आंदोमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता मनान चिंतून तणाव सरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून बगेव सदांच हांव मोरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आंदोमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो आमेन
जेजू क्रिस्ता बापाच्या गेल्या सुता सोमिया देवा देवाचे शेळे तो संसाराचे पाप काढता आमची प्राकृत तू बापाच्या उजव्या भोवसरात आमचे मागे मानून घे कित्या पवित्र सांगती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता जेजू क्रिस्ता Get close to Holy, get close to Yeshua, get close to Parameshwar. Amen, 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 amen. प्रार्थुया एक घडी भर आमच्या दोळ्यां विदां पियां बरा सगळां मोगाचेनो ह्या पवित्र थळार सेवा दिल्ल्या सर ह्या जागांचो आमी उडास काडया आनी प्रत्येक जावन आतां प्रस्तुत ह्या दैवीक रेतीर उलो मंदिरांत सेवा दिवच्या सर आमच्या ह्या जग भावां खातीर आमी मागया तांचे मरिपात क्रिस्त असो उसवाड आमच्या जिविताक लाभून आसा जायतो वावर हांगासर ते करनासात सोमयाचे मिसांव ते सोलोन आसात ह्या आमच्या भावां खातीर ह्या रेतीर मंदिराच्या सर योजना खातीर एक घडी भर आमी मागया सर पदवेधरा आनी ससनाच्या देवा तूं अगणित मोवाळायचो बाप तुजे लागीं मागतेल्यांक तांकां फाव जाल्ले प्रासड आनी तांणी आशिल्ले प्रासड तूं दिताय तुजे काकुदीन सर आमची पातकां बोगोस आनी जे आमी मागोवंक फुडें सरना तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो घाल आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट लयता ससनाच्या ससना उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप सर्वेस्फोर देव म्हणालो मनशान एकसुरो आसचें बरें न्ही हांव ताका फावो तशिल्ली सांगातीन करून दितलो आनी सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेंतान सर म्हण जाती आनी अंतराळाची सुकणी केली मनीस ताका कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशां मुखार हाडलें जे नांव मनशान हर एका प्राणयांक दिलें तेंच नांव ताचें जावंक जाय आसलें मनशान सर जानवरांक अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी सर म्हण जातींक नांवां दिलीं पूण ताका फावत तशिल्ली सांगातीन मेळ्ळी ना तेन्ना सर्वेस्परा देवान मनशाक गाड न्हिदेन घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली सर्वेस्परा देवान मनशा तावन काडलेले बोरीची एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली तेन्ना मनशान म्हळें शेकी ही म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस नांव तिचें नारी कित्याक नारातावन ती काडलेली देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडता आनी आपल्या बायलेक येव पडटा आनी तीं दोगांय एकच कूड जातात देवाचें उतर हें
सगळ्या आमच्या जिवितांत सर्वेस्पर आमचेर आशीर्वाद घालू. सगळ्या आमच्या जिवितांत सर्वेस्पर आमचेर आशीर्वाद घालू. सोम्याक भियेतात आनी ताचे वाटेन चलतात तीं सुभागी. तुज्या हातांच्या कश्टांचे तुका खावंक मेळटले. तूं सुखेस्त आनी तुजे सगळे नंदन जातले. सगळ्या आमच्या जिवितांत सर्वेस्पर आमचेर आशीर्वाद घालू. तुझ्या घराच्या भितरल्या कुडांत तुजी पतीण फळां दाखवली बरी आसतली. तुजी भुरगीं तुज्या मेजा भोंवतीं जैतुनाच्या कोंबऱ्यां सारकी वसतली. सगळ्या आमच्या जिवितांत सर्वेस्पर आमचेर आशीर्वाद घालू. सर्वेस्पराचे बेंबिरांत आसल्या असले भाग फावो जातले. सर्वेस्पर देव तुजेर आशीर्वाद घालू. सगळ्या तुज्या जिवितांत जेरुजालेमाचें सुभामपण पळोवंक तुका फावो जावं. तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवंक तुका फावो करून इस्रायेलाचेर शांती देवो. सगळ्या आमच्या जिवितांत सर्वेस्पर आमचेर आशीर्वाद घालू. सगळ्या आमच्या जिवितांत सर्वेस्पर आमचेर आशीर्वाद घालू. एब्रेवांक बरयल्ल्या पुस्तकांतलें वचप. भावा भयणीनो, जेजूक थोड्या काळात देवदूतां प्रास ल्हान केल्लो आमी पळयता. कित्याक देवाचे उदार कुशे प्रमाणे ताणें समेस मनशां खातीर मरण सोंसिजे आसलें. ताणें मरण सोंसलें देखून आतां ताणें महिमेचो आनी मानाचो मुकुट जोडला तें आमी पळयता. सर वस्तूंचो आरंभ आनी अंत जावन आशिल्ल्या देवान जायत्या पुतांक महिमेवून करच्याक ताच्या तारणाच्या करताक जेजू कश्टा मुखांत पयलें संपूर्ण करी जाय आसलें. कित्याक पवित करतेल्यांक आनी पवित जाल्ल्यांचो सगळ्यांचो बाप एकलोच. देखूनच तांकां आपले भाव म्हणूंक तो लजेना. देवाचें उतरें. देवाची वडुकाय. आणि तसो मोगी आमचे ते संपूर्ण जाता. हालेलुया, हालेलुया,
सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसू मार्का प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता तवळू थोडे फारिसेव जेजूसरशी येवन ताका पारखुंच्या इराद्यान अशें सवाल करी लागले. एक दादल्यान आपल्या बायलेक सोडयेतवे. जेजून तांकां फाटीं सवाल केले, मोइसेन तुमकां कितें फरमायलां? तांणी जाप दिली, वेगळ्या सराची चीट बरोवन दादल्यान बायलेक सोडयेत म्हूण मोइशेन रजा दिल्या. पूण जेजून तांकां सांगलें, तुमी असल्या संगतींनी तुमच्याच कुशेचे म्हणले खातीर ताणें तुमकां हो कायदो बरोवन घाल्लो. तरी पूण रचनेचे सुरवेर थावनच देवान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली. ह्या कारणा पासून एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडतलो आनी आपले बायलेक एकवटतलो. तीं दोगांय एक जातलीं. देखून ह्या फुडां तीं दोगांनय बगार एकच. त्या पासून देवान जोडिलां ते मनीस मोडिना जावं. आनी ते सर घरा आसतना शिसांनी परत्यान त्याच विशयान जेजू लागीं सवाल केले. तांकां ताणें सांगलें, जो कोण आपले बायलेक सोन दुसरे लागीं लग्न जाता तो आपले बायले विरोध प्रद्वार आदारता. तशेंच जी कोण आपल्या दादल्याक सोन दुसऱ्या लागीं लग्न जाता ती प्रद्वार आदारता. आपल्या ल्हान भुरग्यांचेर जेजून हात दवरचे खातीर लोकांन तांकां ताचे सरशी हाडली. पूण हाडलेल्यांक शिसांनी बेश्टायलें. हें पळोवन जेजू भोव चड नाखुशी जालो आनी शिसा लागीं तो म्हणलो, ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सोडा, तांकां आडाय नाकात, कित्याक देवाचें राज्य तसल्यांचेंच सय. सतच हांव तुमकां सांगतां, जो कोण देवाचें राज्य एक ल्हान भुरग्या बरी मानून घेना ताका तातूंत रीग आसची ना. उपरांत जेजून भुरग्यांक पुटलून धरली आनी तांचेर आपले हात दवरून तांकां आशिर्वाद दिलो. देवाचे उतर वाखणीत तुका क्रिस्ततय म्हज्या मोगान भावांनो आनी भयण्यानो, मोगाच्या भुरग्यांनो, ह्या पवित्र थाळार आमी हांगासर आसा. आयच्या दिसाचो संदेश आमी आयकलो. ह्या संदेशा संगी आयकल्ल्या वाचपांचो थोडो वेळ नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया. मोगाच्यानो, आमी हांगासर रेतेरेक येता आनी आमचे याजक भाव हांगासर आसात आनी तांचो मेळ जावन आसा दैवीक शब्दाचो मेळ. येसवेडीचे पाद्राप आमी म्हणटा दैवीक शब्दाचो मेळ. आनी हो मेळ प्रारंभ जाल्लो सप्टेंबर म्हयन्यांत 180-70 आनी 5 इस्वेंत आनी आतां 140-9 वर्सां सोंपोवन येवचे वरास जुबलेवाचे वरास 150 वर्सां ह्या मेळाक सोंपतात. आनी हांगासर हें दैवीक रेतीर उलो रेतीर मंदिर प्रारंभ जावन 21 वर्सां सोंपतात मोगाच्यानो. आनी ह्या वक्ता तांच्या सगळ्या मेळांत आनी हांगासरी आयचे दिसा काडलो तो विशय जावन आसा सर्वांक सर्व सुवातेचेर क्रिस्ताच्या उजवाडाचे साक्षी जावया. आनी ह्या संदेशा खाल थोड्यो संगती आमी नियाळ करूंक प्रयत्न करया. थोड्या दिसा आदीं म्हज्या पिरगजेंत गोवळीक परिशदेचें मिटींग चलोवन आसतना ऑगस्ट म्हयन्यांत हें चलोवन आसलें आनी आमचे मांगळूर दिएसिजेंत सप्टेंबर म्हयनो ड्रग्स जागृती म्हयनो जावन थंयसर गोवळी बापांनी परगट केल्लें.
आणि ह्या गवळीक परिशदेच्या मिटिंगा वेळार ह्या म्हयन्यांत सप्टेंबर म्हयन्यांत कितें कार्यक्रम आमी करयेत म्हणटा आसतना एक मानेस्त उबो रावलो आनी तो म्हणालो, फादर, जे कोण ड्रग्स पिडेक वळख जाल्लो, बली जाल्लो आनी जे कोण आतां त्या पिडेतावन भायर आयला तसल्याक आपोवन तसल्या तावन एक उलोवप, एक टॉक आमी दवरया. ते दळा जर तर कोणी आमचे बिरगजेंत ह्या ड्रग्स पिडेक वळख जाल्यांत बली जाल्यान जाल्यार ती उतरां वा ताची जिणयेची साक्ष तांकां आदार जातली, तांच्याय जिविताचें परिवर्तन करच्याक म्हणालो. आमकां बरें दिसलें आनी आमी जायत म्हळें. मगच्यो न्हू, आजकाल आमकां सगळ्यांकी साक्षी जायजे, कोणेय सांगचें, कोणेय उलोवचें, आयकोवचें की चड जर तर एकल्याच्या जिवितांत ताणें अनुभव केला आनी त्या अनुभवा मारिफात आमचे लागीं उलयता जाल्यार त्या अनुभवाक चड मोल आसा, चड गौरव आसा आनी तें आमच्या जिविताक चडीत नाटवाता आनी आमचें जिवीत परिवर्तन करूंक शकता. ते देखून हांवें मस्तोबटी टिचरांक आयतरेचें क्रिस्ती शिक्षण शिकोवच्या टिचरांक ट्रेनिंग दिवंक वाराड्यांक गेल्लेल्या वेळार आनी म्हज्या बिरगजेंती आमी टिचरांक सांगलां इतलेंत केवल पुस्तकात बदनेकाय खाली बुकांत आसलें सांगा नाकात, ताच्या बदलाक तुमच्या जिवितांत सोमियाचो अनुभव तुमी कसो जोडला, सोमियान तुमच्या जिवितांत कितें बरें केलां, तुमच्या जिविताचेर कितलो प्रभाव केला तें भुरग्यां कडेन उलया. तें भुरग्यांक चडीत उपकारा पडटलें, फायद्याचें जातलें, तांचें जिवीत त्या दिशेन बांदून हाडूंक तांकां आदार जातलें आनी ती मागण्याची व्यक्ती जावन क्रिस्ताची व्यक्ती जावन तांचें जिवीत रुपांतर करूंक शकतलें म्हणून हांवें सांगलें. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आज आमकां हर एकल्याकी साक्षी जायजे. जर तरी एकलो व्यक्ती ताचे जिविताची साक्ष दिता जाल्यार आमकां आयकूंक सोबीत जाता, सलीस बगता आनी आमच्या जिविताचेर चडीत प्रभाव आमकां पडटा. मोगाचें न्हू, जुआंव सोवांजेल अध्याय 4 आमकां सगळ्यांक कळीत असो तो अध्याय. समारियाची स्त्री आनी जेजू. आतां ती समारियाची स्त्री त्या दनपाराच्या वेळार त्या बाय लागीं उदक ओडूंक येवन आसली आनी त्या दिसा जेजू तिका राखून रावलो आनी ती आयली आनी जेजू आनी तिच्या मदलें संभाशण सगळें ह्या अध्यायांत वर्णन केलां. ह्या विशयान हांव चड उलयना, पूण निमाणें ती धांवता, धांवून वचून सगळ्यांक सांगता. कितें सांगता? येया, हांवें केलां तें सगळें म्हाका सांगलेल्या एका मनशाक पळया, वस्तू क्रिस्त जायत गाय. इतलें आयकून शारस लोक जेजूसाची आयलो. आल्या ती स्त्री समारियाची धांवली, धांवून वचून तिच्या जिवितांत जेजून कितें प्रभाव गेलो, कितें बरें केलें, आपणाचें जिवीत जेजून कशें तिका उगडापें केलें ती वचून उलोवंक लागली, सांगूंक लागली. आनी लोक पातयेलो आनी लोक जेजूसाची हारी हारीनी आयलो. मोगाचें न्हू, आनी जेजू लागीं आयिल्ल्या वेळार जेजू कितें करनासलो, जेजू कितें उलोवनासलो तें लोकांनी पळयलें, आयकलें आनी निमाणें वाक्य 40 आनी 6 तो लोक कितें म्हणालो, त्या स्त्रियेक कोणे म्हळ्यार आपोवन हाडलें, त्या स्त्रियेक तो लोक कितें म्हणालो, तूं सांगताय देखून आमी आतां सतमंताव न्हय, ताणें उलयलें आमीच आमच्या कानांनी आयकलें देखून संवसाराचो सोडवणदार तसो म्हूण आतां आमकां स्पश्ट जालें. पळया, एका स्त्रियेन वचून साबारांक तिच्या जिविताचो अनुभव वांटून घेतलो, साबारांक जेजूसाची आयिल्लें आनी साबार जेजूसाची आयिल्लेली तांच्या जिवितांत हो अनुभव जोडलो आनी निमाणें ती म्हणालें, तुवें आमकां आपोवन हाडलेल्या खातीर आमी पातयेना, बगार आमी आमच्या जिवितांत ताका अनुभव केलो आनी त्या देखून आतां आमी सतमंतांव आमी पातयता म्हणाले. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आयची देवस्तुती एका लेखान आमकां एकल्यांक ती समारियाची स्त्री जावंक आपोवन दिता. ह्या पवित्र थळाक आमी येता मोगाचें न्हू, हांगासर आमी जायते मागणे करता, आमच्या जिवितांत इतलें बरेंपण जाता, आमी तें वचून हेरांक सांगा जाय, हेरांकी त्या जेजूसाची आडी जाय, जेजूचो स्पर्श तांच्या जिवितांत तांकां जाय जाय आनी असल्यो साक्षी जावंक आज आमकां हर एकल्याक आपोवने आसा. मोगाचें न्हू,
जुवांचो वांजेल अध्याय 8 वाक्या 12 जेजू म्हणटा हांव जावन आसा संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो जेजू जावन आसा उजवाड त्या उजवाडाक जशें आज आमी आयल्या तो उजवाड आमच्या जिविताक सांगता आमच्या जिवितांतलो काळोख पयस वेता आनी मातेवाचो वांजेल अध्याय 5 वाक्या 14 म्हणटा जेजू तुमी संवसाराचो उजवाड आता पयलें जेजून म्हळें हांव संवसाराचो उजवाड आनी हांव तुमच्या जिविताक उजवाड दिता आनी निमाणे अध्याय 5 मातेवाचो वाक्य 14 जेजू म्हणटा तुमी संवसाराचो उजवाड आता तुमी संवसाराचो उजवाड जाल्यार तुमी वसा हेरांच्या जिविताक उजवाड दिया हेरांक साक्ष दिया हेरांक म्हजे सशी आपोवन हाडा म्हणलें जेजू समजोवंक प्रयत्न करता मोगाचें न्हू जुवांचो वांजेल अध्याय 1 वाक्य 6 आनी 7 आमी वाचलें जाल्यार देवान धाडलो एक मनीस आसलो ताचें नांव जुवांव वो मनीस साक्ष दिवंक आयलो आपणा मारिपात समेस्त आनी सतमनशाक उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक तो आयलो जुवांव ह्या संवसाराक आयिल्लो जेजूची वाट तयार करूंक जेजूक ताणें अनुभव केलो आनी त्या जेजूक साक्ष दिली आनी त्या देखून लोक हारी हारीनी जेजूचे आयलो आनी निमाणे जुवांवक तांणी सांडलें जेजू फाटल्यान ते गेले जेजूचो पाटलाव ताणें केलो जेजूचो उजवाड तांचे जिवितांत तांणी जोडलो मोगाचें न्हू त्या देखून आज आमी या पवित्र थाळाक आयल्या आज मात्र न्ही सगळे वर्सभर हांगसर विविध पवित्र सुवातेक आमी वेता मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत कितें उजवाड आमकां मेळ्ळा आमच्या जिविताचो काळोख जेजून कितें आमचें जावन पयस केला आमी वचून हेरांच्या जिविताक उजवाड दिलो जाल्यार आमचें जिवीत सार्थक मोगाचें न्हू आमचें जिवीत अर्थाभरीत थोडे दिसा आदीं एक स्त्री म्हजे लागीं उलोवंक आयिल्ली मुस्तुरे तेरें घेता मागणें घेता ही स्त्री म्हजे लागीं येवन म्हणाली फादर म्हजी सून सोमाना म्हणाली हांवें सांगलें ताका तुजी सून सोमाना जावंक पुरो हांव ना म्हणना पूण तूं मागण्याची व्यक्ती तूं देवाची व्यक्ती तुजें काम कितें म्हणून विचारलें तुजें काम तुज्या सुने खातीर मागचें तूं तुज्या पुता आनी सुने मदें वचनाका तांचें जिवीत पाड करिनाका बदलाक तूं माग तुज्या मागण्याक फळ आसा तुजें मागणें देवाक आयकता म्हळें आनी एक जोडे म्हाका उडास आसा ती स्त्री रेथेर मंदिरांत मुखार मस्त काम करता वावर करता पूण तिच्या घरा दादल्या कडेन उलोवंक येना दादल्या कडेन उलयना एकामेका संबंद ना कुटुंबांत तर मोगाचें न्हू आमचें जिवीत कितें आनी एक म्हाका उडास येता एक स्त्री नोवेनाक रितीरेक मागण्याक सगळें येता हे कुटाम तें मागण्याचें कुटाम पूण शेजारा कडेन संबंद बरो ना इल्लोसो जागो शेजारा वचून वाट दिवंक तयार ना हें पूर हांव कित्याक सांगता मोगाचें न्हू जर तर आमी हांगसर येता रेतीर मंदिराक येता पवित्र थाळाक वेता आमच्या जिवितांत तो अनुभव आमी जोडटा जाल्यार म्हज्या जिविताचें परिवर्तन जायना जाल्यार हांवें कशें सोमियाक साक्ष दिवचें मोगाचें न्हू हेरां म्हाका पळोवन सोमिया अशें येवंक सक्तीत गी मोगाचें न्हू तर हांवें हांगासर येवन कितें बरेंपण म्हज्या जिवितांत केलें त्या देखून थोडे फावटी आमचें जिवीत कशें जाता की म्हळ्यार म्हाका उडास येता पेद्रूचो त्या थाबोर गुड्याचेर जेजू रुपांतर जाताना पेद्रू कितें म्हणालो सोमिया आंगत आसचें बरें आंगत आसचें बरें थोड्यांक आमकां हांगासर रेतीरेक येतना मागणें करतना आज ब्रदर प्रकाश आयला बंबय थावन हांगासर मागणें करतना सोमिया आंगत आसचें बरें आंगत रावया कितलें बरें म्हूण भोगता पूण हांगात रावंक जायना फाल्यां घरा वचपाचें मोगाचें न्हू हांगासर रावंक जायना हांगा जाल्लें तें बरेंपण हांगा मेळिल्लो तो बरो अवकाश वा बरो अनुभव घेवन आमी वसा जाय मोगाचें न्हू आमी वचोंक आसा तेंत पेद्रूच्या जिवितान घडलें सोमिया आंगत तशें बरें म्हणालो पूण इल्लेशा वेळान जेजू ताच्या कश्टा मरणा विशयांत उलयतना तो पेद्रू जेजू कितें म्हणालो सोमिया तुका तशें करचें नाका तुज्या जिवितान कुरीच नाका तुका मरण नाका सोमिया तुवें मरचें नाका आनी तो वळ जेजू कितें म्हणालो म्हजे सरशिलो पयस सर सयताना मनीस चिंता तशें चिंताय देव चिंता तशें चिंतिनाय त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आज आमच्या जिविताचेर हर एकल्यांनी आमी नदर घालूंक जाय हांगासर आयिल्ल्यांनी हांगासर येवंक म्हाका बरें लागलां बरें जाता
तितलें भावाना मोगाच्या भावान आनी भयणीनो हांवें घरा वचून म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या शेजारा म्हज्या वाड्यांत आनी हांव खंयसर आसा तो अनुभव हांवें जिये जाय आनी म्हज्या जिविता मारिपात त्या जेजूक हांवें साक्ष दी जाय हेरांक की जेजू थंय हाडलें जाल्यार आज हांगासर आयिल्लो हे मिसाचें बलिदान भेटयल्लें नायट विजील केल्लें महाराजान सोमिया सांगता कितलीं वरां करसलीं ती सार्थक अर्थ बरी जातात मोगाचेनो आज वत्तुलो ह्या फेस्ता संदर्भी आमकां हर एकल्याक लाभता मोगाचेनो हें आमी समजूंक प्रयत्न करचे त्या लागून आयची वाचपां आमी आयकल्लीं आमकां कितें म्हणटात पयलें म्हजो थळ म्हजो जागो म्हजें घर म्हजें कुटाम म्हज्या कुटुंबांत वचून म्हज्या घरा वचून म्हज्या जेजूक हांवें साक्ष दिली जाल्यार म्हाका मेळिल्लो उजवाड म्हज्या घरा वचून म्हज्या कुटुंबाच्या सान्यांक दिलो जाल्यार म्हजें कुटाम नंदन म्हज्या कुटुंबा मारिपात हेरां कुटुंबाक उजवाड मेळटा हेरांचें जिवीत नंदन जाता मोगाचें न्हू हेरांचें जिवीत अर्थ बरी जाता थोड्या दिसा आदीं जेजूचें ल्हान फूल सांत थेरेजाचें फेस्त आमी आचरण केलें मोगाळ भावन आनी भयणीनो सांत थेरेजाची आवय बापूय आमी वळखतात हांव भाग्यवंत लुईस आनी जेल्ली मार्टीन जावन आसात आनी ही दोगां आनी हांकां एक जोडें जावन पाप सायबान पापा फ्रांसिसान सांत सांतीन म्हणून पासारलें मोगाचें कित्या खातीर तांकां सांत सांतीन म्हणून पासारलें ती खंयसर जी येतेलीं तांचें कुटुंबा जिवीत काजारी जिवीत भोव अपुर्बायेन ती जियोन आसलीं पयलें देवाचेर अखंड पातयेनी तांच्या कुटुंबांतलें मागणें तांच्या भुरग्यांक प्रेरण जाल्लें 5 जाणां भुरगीं देवा आपोवणें स्विकार करून देवाच्या शेतांत वावरूंक मुखार गेल्लीं हाका प्रेरण कोण ती आवय बापूय ती काजारी जोडे मोगाचें न्हू आनी तांच्या कुटुंबांत आसलो तो एकवट संबंध मागणें आनी तें जियेल्ली रीत त्या भुरग्यांक साक्ष जाली मोगाचें न्हू आनी तांचे मारिपात हेरांक ती साक्ष दिवंक पावली तो उजवाड तांणी जोडिल्लो हेरांच्या जिविताक तेणी दिलो मोगाचें न्हू हेरांचें जिवीत नंदन करूंक लागली त्या लागून आज आमच्या कुटुंबांत आमी कशें जिये जाय आमचें काजारी जिवीत आमचें कशें जिये जाय आमचें कुटुंबा जिवीत कशें जिये जाय त्या विशयांत आयची वाचपां आमकां समजूंक आमकां प्रयत्न करतात आयचें पयलें वाचप आमी उत्पत्ती पुस्तकांतलें आयकलें आमकां कितें म्हणटा देव म्हणटा दादल्याक एक सूर आसचें बरें न्ही हांव तुका फावो तसली सांगातीन दिता आतां फावो तसली सांगातीन म्हणटाना उणेपण ना म्हण न्ही मोगाचें न्हू सोडून ना म्हण न्ही हें पुरो आसा पूण देवान तुका कसलो दादलो जाय कसली स्त्री जाय देवाक कळीत आसलें त्या देखून आमी म्हणटा लग्न एक देवाचें योजन देवाची मांडावळ आमी म्हणटा त्या देखून मोगाचें न्हू देवाचें योजन देवान एका दादल्याक एका स्त्रियेक सांगात हाडचें देवान तांचो बांद पवित्र करचो आनी त्या देखून तो दादलो म्हणालो ही जाल्यार म्हज्या मांसाचें मांस म्हज्या हाडाचें हाड नारात हांव तिका रचलां नारी म्हणून आपयतले एक दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो आपणाच्या बायले सांगता पतीने सांगता एक व्हरतलो कितली सोबीत उतरां मोगाचें न्हू एका दादल्या स्त्रियेचो संबंध एका दादल्या स्त्रियेचें जिवीत कितलें अपुर्बायेचें कितलें पवित्र कितलें नंदनगी म्हणलें हें वाचप आमकां समजूंक प्रयत्न करता त्या देखून मोगाचें न्हू पयल्यान पयलें आज पुरो तुमी काजारी जोडी कुटुंबाची हांगासर आसात तुमी सोमियाक साक्ष दी जाय सोमियाच्या उजवाडाक तुमी साक्ष दी जाय तुमच्या काजारी जिविता मारिपाक मोगाचें न्हू आज आमच्या मंगळूर दिएसीजींत हांव पळयतलो हांव कित्याक 10 वर्सां कुटुंबा जिणे केंद्रांत आसतना हांवें पळयलें आजकाल मस्त तरणाटे काजा जावंक आयकनात मस्त तरणाटी काजा जावंक आयकनात कित्याक तांचे लागीं उलयतना म्हणटात म्हज्या पाप्पान जियेलें हांवें पळयलां म्हज्या मम्मीन जियेलें पळयलां तांचे काजारी जिवीत हांवें पळयलां आमकां काजार नाका आमकां काजार नाका आमी साक्ष दिल्या गी आमी आमच्या भुरग्यांच्या जिविता उजवाड दिला गी आमचें जिवीत तांकां देखी बरी जालां गी आमचें जिवीत तांकां आदर्श जालां गी मोगाचें न्हू हें आज आमी आमकांत विचारी जाय ना जाल्यार हांगा आयले हांव बरें जालें रितीर बरी जालें सगळें बरें जालें म्हज्या जिवितांत कांय फायदो जावं ना म्हज्या जिवितांत कांय बदलावण जावं ना म्हज्या जिवितांत कांय रुपांतर जावं ना जाल्यार आमचें जिवीत कितें फायदो मोगाचें न्हू कितें फायदो आमी एक रितीर जाली आनी एका रितीर हें घेतलें एक नायट विजील मुख जाली आनी एका नायटीक विजीलाक वयतालें अशें जातलें बरें जालें पूण म्हज्या जिवितांत कितें बरें जालां मोगाचें न्हू म्हज्या कुटुंबांत कितें बरें जालां हें आज आमी व्हरून पळोवचें आमकांत आमी विचारचें तें गरजेचें मोगाचें त्या देखून आयच्या वांजेलांत एक सवाल विचारलें त्या बारीजेवानी
एका दादल्यान आपल्या बायलेक सोडयेत घे कित्याक गे म्हळ्यार दादल्यान बायलेक सोडयेत घे कित्याक तो दादलो प्रधान समाज स्त्रियेक थंयसर मान गौरवना तरले स्त्रियेक कीळ म्हणून लेखतले तातूंत एका दादल्यान बायलेक सोडयेत घे आनी तक्षण जेजो कितें म्हणटा पवित्र पुस्तकांत कितें म्हळां आनी तवळ ते म्हणटात मोइजेन चीट बरोवन एका दादल्यान आपल्या बायलेक सोडयेत म्हूण सांगलां हांव शिकता आसतना केरळांत म्हज्या प्रोफेसरान म्हाका सांगलें ती उतरां म्हाका उडास आसात आतां कित्या खातीर मोइजेन एका दादल्यान आपणाच्या बायलेक चीट बरोवन सोडयेत म्हणलें कित्या खातीर आतां आमकां कळीत आसा आमी तोंडांत मस्त उलयता आमी तोंडांत मस्त अपराध काडयेत आमी तोंडांत मस्त सांगयेत जर तर आतां कोणी एकलो तुका म्हणालो आले तुवें कितें बरो सांगलां एक बरोवन दी म्हळ्यार आमी कितलीं जाणां बरोवन दिवंक तयार आसा ना हांव बरोवन दिना हांव सांगता मात बरोवन दिवंक तयार ना आतां मोइजेचो उद्देश तो काजार मोडयेत सोडयेत म्हूण न्ही मोगाचें न्हू मोइजेन चीट बरोवन दी म्हणलें कित्याक तशें केल्यार कोणी सोडूंक मुखार येनात कोणी वेगळ्या सरा मुखार येनात सांगात जी येतली म्हणलो उद्देश तो मोइजेचो मोगाचें न्हू आनी त्या देखून चीट बरोवन दिया म्हूण सांगलें त्या मारी कित्याक एक चीट बरोवन दिल्यार कानुना प्रमाणे तिचेर वा ताचेर क्रम घेवंक अवकाश आसलो आनी त्या देखून मोइजे म्हणटा एक चीट बरोवन दिया त्या मारी पात मोइजेय लग्न जिविताचें कुटुंब जिविताचें पवित्रपण उखलून धरता मोगाचें न्हू त्या देखून मोगाळ भवन आनी भयणीनो आजकाल आमच्या बोवारी पळयतना कितलीं काजारां मोडून आसात आज काजार जालें फाल्यां संबंद ना 4 दीस 5 दीस मोगाचें न्हू आनी प्रत्येक जाण आमच्या मंगळूर DCC 60% मोग करून काजार जाल्लीं मोडटात मोग करून 7 वर्सां 10 वर्सां 12 वर्सां 14 वर्सां 16 वर्सां मोग करून आनी थोड्या ते दिसा न्ही म्हाका एक उडासाचें एक जोड 7 वर्सां मोग केलें 7 दिसांनी मोग जालें हांवें विचारलें त्या जोड्याक 7 वर्सांनी पळयनातलें 7 दिसांनी कालें पळयलें म्हणून विचारलें आमची परिस्थिती आज थंय पावल्या मोगाचें न्हू त्या देखून मोगाळ भवन आनी भयणीनो आज ह्या पवित्र मंदिराच्या ह्या 21व्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी आज हो फेस्त आचरण करतना हे संदेश आमी नियाळ करतना मोगाळ भवन आनी भयणीनो आज आमी हरी एकल्यांनी आमच्या वैयक्तीक जिविताचेर आमच्या कुटुंब जिविताचेर नदर घालचें गरजेचें आमचें थंय आसलो स्वार्थ आमचे थंय आसलो तो राग द्वेष आमचे तान पयस वचचे आतां जो पाप साहेब म्हणटा पापा फ्रांसीस खंयचेय कुटुंब संपूर्ण न्ही खंयचोय दादलो परफेक्ट न्ही खंयचीय स्त्री परफेक्ट न्ही खंयचीय भुरगीं खंयचीय आवय बापूय परफेक्ट न्ही आनी पाप साहेब म्हणटा इवन खंयची सासू माई मांव परफेक्ट न्ही मोगाचें हरी एकल्या ते उणेपण आसा सोडून घरता मोगाचें न्हू आमच्या हरी एकल्याच्या जिवितान कश्ट बेजाराय आसा पूण ह्या सर्व मदें आमी दोगां सांगाता जियेता आमचें कुटुंब सांगाता आसा सांगाता बाळू वता सांगाता उरता आमी तवळ क्रिस्ताक साक्ष दिवचें मोगाचें न्हू सोमयाच्या उजवाडाक आमी तवळ साक्ष दिवचें हेरांक आमी एक प्रेरण दिवचें हेरांच्या जिविताक आमी उजवाड दिवचें ह्या रितीन मोगाळ भवन आनी भयणीनो तर आज हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयतना मोगाचें न्हू सोमयाक आमी साक्ष जाय आमच्या काजरी जिविता मारिपात आमच्या कुटुंबा जिविता मारिपात आमच्या याजकी जिविता मारिपात आमच्या धर्मीक जिविता मारिपात आमी सोमयाक साक्ष दिलें जाल्यार आज सोमयाचो पाटलाव करूंक सोमयाक वेंग मारूंक जायतीं जाणां मुखार येतात मोगाचें न्हू मस्त जाणां येतात ना जाल्यार हांव सोमयात हांव तांकां पयस वचोंक म्हाका पळोवन नाजाल्यार कितें म्हणटात ओ मागण्याचो मनीस खंय खालें मागण्याचें घरा देवसार हाका हाचें जिवितांत सारकें ना हाचें कुटुंब सारकें ना ओ कितें मागणें म्हणटा ओ मागणें आनी एकल्याक मागणें म्हणूंक म्हजें जिवीत प्रेरण जालें आनी एकल्याक सोमया थंय येवंक म्हजें जिवीत प्रेरण जालें आनी एकल्याक म्हजें जिवीत सोमयाक साक्ष रावंक प्रेरण जालें मोगाचें न्हू ना तर आमच्या जिवितांत कितें फायदो तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो आज आमी जर तर म्हणटा हांगा आयिल्लें बरें जालें आमी घरा वचून म्हणया म्हजें कुटुंब आमी बरें म्हज्या कुटुंबांत आसचें कितलें बरें म्हज्या दादल्या सांगाता जियोचें कितलें बरें म्हज्या स्त्रिये सांगाता जियोचें कितलें बरें म्हज्या भुरग्या बाळां सांगाता जियोचें कितलें बरें म्हणलें आमी म्हणया मोगाचें न्हू आनी त्या मरीपात त्या सोमयाक आमी साक्ष जावया त्या सोमयाची सुवार्ता त्या मरीपात आमी परगट करया मोगाचें न्हू आनी त्या मरीपात सोमयाचो स्वाद आनीकी सभा जाणां मेळोन सोमया थंय हाडची हातेरां आमी जावया मोगाचें न्हू तर आज हें बलिदान भेटयतना आमकांत त्या सोमयाक आमी समर्पण करया आमचें
उणे पोनस्कत गाय सुमियाच्या पांयांतळ आमी समर्पण करया मोगाचें न्हू खंय आमी सुकोवन पडल्या ते आमी व्हरून पळोवया मोगाचें न्हू आमचें जिवीत नवीकृत करूंक नवें सांवाडूंक आमच्या जिवितांत आमी प्रयत्न करया मोगाचें न्हू आनी त्या मरीपात ह्या सुमयाचो उजवाड त्या उजवाडाची साक्षी जावन हांव संवसाराचो उजवाड जावन सुमयाचो उजवाड हेरांच्या जिवितांत जिवंक आमी प्रयत्न करया आनी तिसो करपाक त्या सुमयांत हांव ह्या बलिदान वेळार आमी मागोवन घेवया आमीन उबे रावया आमच्या भवार्थाची उसारणी आमी करया एकाच देवाक सत मानता सर पदवेदार बाप तो सर्गानी पृथ्वीचो दिसत्या आनी नान दिसत्या सर वस्तूंचो रचणार आनी एका सोम्या जेजो क्रिस्ता सत मानता देवाचो एकलोच पुतो सर काळादी बापातावन जल्माला देवातावन देव उजवाडातावन उजवाड खऱ्या देवातावन उपजालो खरो देव तो देवातावन जल्माला ताका रोसूंक ना बापाच्या सई बसो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्या आमा मनशां बसोत आनी आमचे सोडूने बसोत सर्गार तावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्यावरी हांव कामरियेचे उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे बसोत पोंचले ताका कुर्सार मारलो ताणें कश्ट मरान सोंसलें आनी ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनः जिवन जालो सर्गात चडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला जिव्यांचे आनी मेल्यांचे मनशी व्हरून वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवडके शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्या सत मानता ईश्वर आनी जीव दाता तो बापा आनी पुता तावन निप्स जाला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसारको नमस्कार आनी महिमा फोवो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कातोलीक आनी धर्मदतावरी स्थापलेले सभे सत मानता पातकांच्या भक्षणे खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनः जिवनपणा आनी ससनाच्या जिविता विश्वासून रावता आमीन बऱ्या मनशान केल्लें मागणें बोळादीक आनी फळादीक जाकोबाचें पत्र आवस्वर 5 वळ 16 जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 16 बऱ्या मनशान केल्लें मागणें बोळादीक आनी फळादीक गेल्या त्या 20 वर्सांत हांव न्हू दैवीक लोरितीर मंदीर बोळादीक आनी फळादीक जाल्यानंतर हांगासर दैवीक विनवणेच्या सांद्यांनी वर्तो वावर केला समर्पीत सेवा केल्या आनी भक्तीपणान हांगासर विनवणी गेल्या आज तांकां हांगासर तांच्या देव आपण्याक सरी जाल्लें पिंत म्हणजे तें रिबन तांकां न्हेसोवन हांगासर तीं आपलें जिवीत देवाक समर्पणचें मागणें करतलीं सुरवेर हांव मनादेक बाब अनिल आल्फ्रेड डिसोजालेक विनंती करता तांणी ह्या पिंताचेर आशिर्वाद मागचो ताचे पयलें सगळ्या विनवणेच्या संद्यांची नांवां बाब अनिल फर्नांडीस उसान सांगतले ताजे उपरांत पिंतांचेर आशिर्वादाचे मागणें करतले आनी आशिर्वादाचे आगमेन शेणयतले ताजे उपरांत हांव विनंती करता आमच्या आल्तरीत आसल्या ह्या जाग्यांनी सकला येवन ती बेंजार केल्ली पिंत आमच्या विनवणेच्या संद्यांक न्हेसोवंक मोगळा जेसू तुवें तुज्या मिसावांत सांगाती जावन 12 आपोस्तलांक 72 सिसांक तुवें विसरून काडलीं तांचे मरीपा तुजें मिसांव ह्या संवसारांत तुवें रुथा केलें सर्गीचें राज तुवें बांदून हाडलें बापा पवित्र पुस्तका मरीपात तुवें म्हळाय हांवें तुमकां विसरून काडून तुवें म्हाका विसरून काडूना हांवें तुमकां विसरून काडल्यान ह्या भाव भयणीक तुवें विसरून काडलाय तांच्या विनवणे मरीपात फाटल्या 20 वर्सांनी ह्या पवित्र थळार आज आपा अद्भुतां गेलाय ह्या भाव भयणी खातीर आज आमी तुका अर्घ दितना तुका आमी दिन वाचतना आज तांकां आमी दिवंक वेच्या ह्या पिंतांचेर तुजो विस्तार आशिर्वाद घाल ही पिंतां तांच्या कोडीचेर सोंपता आसतना आसतावन विशेश तरान ती तुका समर्पल्लीं जावन आसतना तांचें जिवीत त्या भशेन जिवन तांकां करपा दी सदांच तांचे सांगाता राव तांचो वावर सुपळ कर तांच्या जिविता मारीपात सबारांक आणकी तांणी उजवाड दिवंक तुजे जशी हाडोवंक आनी त्या मारीपात हांगासर जावचे हर एक कार्यक्रमा फळादी करून तांकां आदार दी हे आमी मागता तुज्या पवित्र नांवाचे नांवी Somaracha Grupa down Bina di Costa,
Jacinta Rodriguez, Doris Coutinho, Irene de Souza, Gladys Pinto, Shalini de Souza, Paul Thomas, Lizzie de Souza, Jacinta de Souza, Sharmila Matthias, Maria Lobo, Cecilia de Costa, Eprochin Mendonça, Bridget de Souza. मंगळाराची सरिता कुएल्लो, रिचर्ड अल्मेडा, एल्वीरा de Souza, Juliana de Souza, Teresa Danti, Winnie Coutinho, Helen Mendonça, Hilda Machado, Helen de Souza, Supreme Gomes, Antoinette, Bernardine Fernandez, Cecilia Fernandez, Flossie Rodriguez, Monica Crasta. बुधवाराची Lavina de Souza, Lavina Desa, Lawrence Meneges, Anita Correa, Severin de Souza, Florin Coelho, Anita de Souza, Jacinta de Souza, Winnie Lobo, Shaila de Souza, Veena de Souza, Juliana de Souza, Ramila Rego, Irene Pinto, Margaret Pereira. Brisara, Sarita Rodriguez, Diana Almeida, Jacinta Quadras, Irene de Silva, Jacinta de Souza, Florin Lobo, Jacinta Frankie de Souza, Agnes Matthias, Veronica Fernandez, Lydia Mendonça, Shalini Siqueira, Rosario Lobo, Valerian Siqueira. Animane Sukrara, Teresa Crasta, Laura, Mira Coutina, Roslyn Lobo, Ranjita, Jyoti, Clotty, Emilda, Norin de Souza, आणि तशेंच दीपा डी कोस्टा. हांगासर सुमार एक 67 जणांची नांवां आसात. आमच्या पंगडान सुमार एक 75 जणां आसात. फाटल्या वर्सांनी 50 जणां मात्र आसलीं. सुमार 20-25 जणां सडल्या एका वर्सान. सो आमी पातयेवचे मुखार आनीकी संको सोडों विनवणेकरांचो सेवा दितल्यांचो ती देवाच्या उजवाडाक जेजू क्रिस्ता साक्ष जावं म्हणून देखून आज ती तांचें समर्पण करतात. आज येनातली मुखल्या दिसांनी ती येतना तांकां आमी पिंतां दितल्या आनी तांकां पंगडाक आमी अधिकृत तरान तांकां आमी स्विकार करतल्या. आज येनातली कोणी आसात तांकां मुखल्या दिसांनी आमी दितल्या. आतां एक समर्पणाचें मागणें तांकां पदराप सुलोवन व्हरतले आमचे वडील बाप अब्राहम डिसूजा. सर्गींच्या बापा व्हडा कलतेपणान आज हांव तुजे मुखार येतां. दैवीक उलोरेतीर मंदिरांत दैवीक विनवणेच्या सेवेक हांव म्हाकाच समर्पण दितां. म्हज्या भावार्थांत थीर रावूंक आनी हेरां खातीर विनंती करूंक म्हाका पवित्र आत्म्याचें बोळ दी. तुजे कुशे प्रकार मागोंक म्हाका दैवीक जणवाय दी. दैवीक मोगान दयाळेन आनी काकुळतीन भरोन हेरां खातीर विनंती करूंक आनी सर्गींच्या राज्याच्या स्थापना खातीर मागोंक उर्बा दी. देवसराच्या ताळण्यांचेर आनी रक्तमासाच्या वडण्यांचेर जैत व्हरूंक दैवीक झुजाचें कवच न्हेसोन सोंसणीकायेन झुजोंक म्हाका धैर्यादीक कर. तुजो ताळो आयकूंक म्हजे कान सुटसुडीत कर. तुजो वेळ आनी येवजण समजून वर्त्या भिरमोतीन रुदान करतल्या पासत कळनासतना विनंती करचो. दैवीक मागण्या झुजारी म्हाका कर. म्हज्या मागण्या मारिफात तुजी खुशी जावं आनी तुज्या नांवाक महिमा जावं. सम्या जेजूच्या पवित्र नांवान पवित्र आत्म्याचो आधार घेवन दैवीक मागण्या झुजारी जावच्या आपोवण्याक हांव म्हाका समर्पण दितां. आमेन. आतां दोळे धांपून पवित्र आत्म्या खातीर आमी मागया. पवित्र आत्म्या
स्वादी कर्या विशेवा उरतेल्या सावळी वोतान सुकतेल्या उजवण करी रडतेल्या भोवमुखाचे न्हू आतां ह्या आमच्या विनवणेच्या सन्या बसत सगळ्या पवित्र सभे बसत आनी आम्हा समेस्त बसत आतां आमी आमची भावार्थाची मागणी देवा मुखार आमी दवरतले. सर्गींच्या बापा आमची पवित्र सभा चलोवन व्हरच्या बापा साहेबाक आमच्या गवळी बापांक सर बिस्पांक येजकांक आनी धार्मिकांक तांकां लाभिल्लें देव आपोवणें तिरासणेन सांबाळून व्हरूंक तुज्या कृपेन भर. तांच्या ताब्यान आसलेल्या परजेक उतरांत आनी देखीन जाणवयेन आनी मोगान चलोवन व्हरूंक गरज आसची आत्मीक गटाय लाभय म्हूण मागता हांव. बापा तुझे लागी आय तू आमकां. सर्गींच्या बापा देशाच्या हिता पासत आनी लोकांच्या सेवे खातीर विंचून आयिल्ल्या सर राजकीय मुखेल्यांक तुज्या कृपेन भर. निस्वार्थी मनान लोकांची सेवा करूंक तांची मनां उजवाडाय. लोकांच्या उदारगते खातीर वावरूंक तांचे तें बरें मन रस. विविध धर्मा मदें एकवट आनी शांती समाधान खातीर वावुरचें हातेर कर म्हूण मागता हांव. बापा तुझे लागी आय तू आमकां. सर्गींच्या बाप्पा सर युवजनांचेर तुजी काकुळतीची दिश्ट घाल. तांणी तुज्या पुता जेजूच्या मेटांनी चलोवन जानवायेन आनी शेगुनांनी वाडोवन बऱ्या फुडाराक पावशें कर. वायटाक माध्यमाक गुलाम जायनासे तांकां राखोवन व्हर. कामाच्या सोदनेर आशिल्ल्या युवजनांक बरें काम फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा तुझे लागी आय तू आमकां. सर्गींच्या बापा दैवीक उलो रेतीर मंदिरांत जावच्यो रेतीऱ्यो तशेंच शुभ वार्ता प्रसार करतल्या वावर करतल्या सर्वांक तुज्या हातांत समर्पिता हांव. हांगासर सेवा दिवच्या वावुरतल्या याजकांक तुज्या बेसांवांनी भर. तांच्या समर्पीत जिणेन तृप्ती आनी तिरासाण लाभय. कश्टां आनवारा मदें देवाचें उतर परगट करूंक बळ आनी कृपा दी. हांगासर दान दितल्यांक दानीक तुजो आदार लाभय. जी योजना हाती घेतल्यांक ती तुज्या विशेष आशिर्वादांनी सुफळ कर म्हूण मागता हांव. बापा तुझे लागी आय तू आमकां. सर्गींच्या बापा सूर आमची कुटुंबां तुका समर्पित हांव. हर एक कुटुंब तुजें हांव नांव घेता. हर एक कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमच्या कुटुंबांनी बावड चडय. मागण्याक आमी सर्वांनी सांगाता येवन तुजें उतर वाचूंक आनी निवाळ करूंक कृपा दी. आमची कुटुंबां माया मोगाची एकवटाची आनी शांतीची जावन परिवर्तन कर. कुटुंबांत आशिल्ले कश्ट आनी समस्ये परिहार कर. दुखांत आशिल्ल्यांक बुजय. सूर भुरग्यांनी वडिलांक विधेय जावन बरें आनी वायट खंयचें म्हूण समजोवंक तुज्या जाणवयेन तांकां भर म्हूण मागता हांव. तुझे लागी आय तू आमकां. सर्गींच्या बाप्पा मागता आमी पिडेस्तांनी प्रायवंतां पासत तशेंच विविध तराच्या गूण जायनातिल्ल्या पिडेन कोश्टो नाशिल्ल्या भावा भयण्यांक तुका समर्पिता हांव.
तूं जावन आसाय तांचो आसरो आनी बरवसो. तुजे थंय आसा शांती समाधान बोळ भलायकी. तांच्या त्या कश्टांत कोणी सांगात दिनातल्या वेळार तांकां तूं बुजावण आनी सांगात दी. तांचे कश्ट धैर्यान सोसूंक कृपा दी. तांचो मोग आनी सेवा करूंक जायत्यांची काळजां उजवाडाय म्हूण मागता. परतम बाबा तुझे लागी एक घडीभर आमचे दोळे धांपिया. वैयक्तीक तरान आमकां कितें मागोवंक आसा आज ह्या पवित्र थळार, ह्या पवित्र घडये जे कोणे आमचे लागीं मागोवंक सांगलां तांचे खातीर तांची तेसवां आनी विशेश जावन आमच्या कुटुंबा खातीर, कुटुंबाच्या हर एका सान्या समोती कुडा सगळ्या गांवांत तशें परगांवांत आसलीं भुरगीं बाळां, युवजनां, काजारी जोडी, मालगडी, प्रायवंतां, पिडेस्त भावंडां हर एकल्या सौरास कडया सुमयाच्या पांयांतळ आमच्या कुटां माडया. आमच्या कुटुंबा मारिपा सुमयाक साक्ष दिवंक आमकां विशेश करपा देणे लाभय म्हणून त्या सुमया कडेन एक घडीभर आमी मागया. सर्गीच्या भोव मोगाळ बापा, आयचो व्हरतो दीस तुवें आमकां फावो केलाय. ह्या पवित्र थळार तुवें आमकां आपोवन हाडलाय. ह्या खातीर आज आमी तुका अर्घ दिता, दिन वाचता. बाबा, प्रत्येक जावन फाटल्या 20 वर्सांनी ह्या पवित्र थळाचेर विविध याजकां मारिपात, व्यक्ती मारिपात तुवें केल्ल्या सर बरेपणा खातीर परत आमी तुका अर्घ दिता, तुका आमी दिन वाचता. आमच्या जिविताक तुवें दिल्लो उजवाड घेवन त्या उजवाडाक आमी साक्ष रावंक, तो उजवाड हेरांच्या जिवितांत दिवंक आमकां कृपा दी. आमचे संगी तूं राव. आज आमी व्हडा पातयेनीन बावार्थान उबारलेली ही मागणी तूं मानून घे. आमकां कितें एकल्याक गरज आसा तें तूं फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
भोवती कशी संवसारीची डी आमची तुका ती मान भोवती जशे फुलांती परमळू सुवादितात भोवती कशी संवसारीची डी आमची तुका ती मान भोवती ओकून तुगे बापा हो गोवासो म्हज्या मोगाळ भावन आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदा देवा बापा मानतात असलें जावं दी म्हणून मागान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदाबा सर्वेस्पर मानून घेवं सर्वेस्परा तुवें स्थापून आमकां बेटोंक फरमायलाय तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे तुजे सेवेक हे सोडवणेची पवित्र रीत संभ्रमून आमचो कायदो आमी पालता आसतना तिचे वरवीं आमकां तो अदीक अदीक पवित्र कर या आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवीं सवेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सवेस्परा थंय बोबारता सर्वेश्वराक आमच्या देवा दिन वासुया पळय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदर आनी ससनाच्या देवा सरकाळी आनी सर्वांतय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो
वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नोवें. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुना जिवनपणान जिखल्या मासमेस्तांक जिवीत ससनाची. आपल्या महिमे वंसक प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गेची. देखून आतां सगळ्या देवादूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. दरबारांचो सर्वेस्पो सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुकाचे सर्वेस्पराचे नावी ताकाचे जय. बोल सर्गी तुकाचे बोल सर्गी तुकाचे. बापा करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्या दडोवन ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजो क्रिस्ताची कूड आनी रगन आपलेच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायान. ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पणची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणी कराराची येरागन पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा खरान. Bavarta sogun purgatoria. Soumya Jesu, tujhe mara, ami samaramta. Tujhe pura जीवन को बापा जेजूच्या मोन्ना स्वामी पुन्हा जीवनपणा स्वामी भक्ती म्हणे उडास करता आणि वो जिवीत सोडो आनी सोडवणेची खास तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी समेस्त ह्या सारकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोबसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक
तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमची सगळ्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरिये देवाच्या माये सांगाती भगेवन जुजय तिजो पती भगेवन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेसू वरवीं त्या जेसू सांगाता त्या जेसू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणा सर्पोद्वेधार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. मोगाल भवन आनी भयणीनो जेसून मागणें करूंक शिकयलां. अपूर्बायेचे मागणें हे मागणें म्हणटना बापा तुजी खुशी जावं म्हणटा. तर सुमयाच्या कुशे प्रमाणे बापाच्या कुशे प्रमाणे आमी जियोंक आनी त्या क्रिस्ताक उजवाडाक साक्ष रावोंक जाय असली कृपा सांगता आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दे. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुदी सर पातकांतली सुटय आनी सर आकादांतलें विघ्नांतलें वायटांतलें पिडेशिडेंतलें आनी स तराच्या अवघडांतलें आमकां हरी एकल्याक येतो वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुज्या दमदोता म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येता आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सुमयेची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. माय मोगासो एकवटाचो संख्ये जावन सुमयेची शांती एकामेकांक वांटून घेवया. संसाराचे पाप काढतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. पळयात ओ जेसू संवसाराचें पाप करता ती देवाची शेळी. वसू जेजू संवसाराचो उसवाड आमच्या जिविताक उसवाड ताणें दिला. ह्या उसवाडाक साक्ष जावंक ताणें आपोवन दिला. साक्ष रावोंक गटाय दिता. तर ह्या सुमयाच्या जेवणाक आपयलां आमी सुभागी. सुमयान त्यो म्हज्या भितर येवंचे म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मे ताळेल्या आमचे आत्मे
तूं केल्या जेजू तुका सेवच्या काळजार वळत्रेगान राखोन आसा तुका सेवच्या काळजान वळत्रेगान राखोन आसा जालो कुर्सार भेटोन दिलो आमचे आत्मे तारेया आमचे आत्मे भुकेल्या जेजू तुका सेवच्या काळजान वळत्रेगान राखोन आसा यस्वीडी वार्षिकोत्सवाचे मागणे आता आम्ही सांगाता मेळून म्हणया भोव भगेवंत त्रिएक देवा सर्व जीवन एकवट तुझे नाम खूप जाता दैविक शब्दाचो वेळ पडूंक तुवें सांत कानोळ जानसनाक प्रेरणा दिल्या पासत तुका अर्गां दिता
दैवीक विसावांत वावुरलेल्या आमच्या सोर याजकांचो आनी सहावावड्यांचो उपकार भावुरता मनीस जाल्लो दैवीक शब्द जेजू क्रिस्ता थंय एकवटून आमी विसावाचे धर्मदूत व्हडा उमेदीन आनी संतोषान सुवार्ता परगडता संगाताक येयल्ल्या नव्या संवसाराक इश्टगतेचो आनी दयाळेचो वावर करता तुज्या पवित्र आत्म्यातय आमकां नव्यान रचन कर भरवशाचे यात्रेक जावन आसच्या आमचे पैंग सुरक्षीत कर जिविताच्या गोड संकश्टामध्ये रचनात्मक समर्पित आनी सिरोपणाचो वावर करूंक घटाय भगवंत मरिये दैवीक शब्दाचे माये सगळ्या सुवातेनी सगळ्यां खातीर एकवट आनी मेतेरपण बांदून हाडूंक आमच्या विसावांत आमकां वाट दाखय संवसाराच्या काळोखाचेर जैत वचो तुज्या पुताचो उजवाड आमची आनी सगळ्या मनशाकुळाची काळजां सगळ्या रचने संगी परजळावन दी आमेन. सर्वेस्पर देव आमचो आसरो आनी बळ कश्टा आकांताच्या वेळार आधार दिवंक सदांच तो तयार. किर्तन 40 पयली वळ. ह्या किर्तनांत किर्तनकारांची भगणां आज दैवीक लोरेत्री मंदिरा सवे संबंध दवरून आसच्या समेस्तांची जावन आसात. दैवीक लोरेत्री मंदिर 20 वर्सां संपयता 21वा वार्षिकोत्सव संभ्रमता. हजर जाल्ल्या समेस्तांक हांव मोगाचो स्वागत म्हणटा आनी तशेंच देव बरें करूं म्हणटा. आज हांगासर हजर जावन भोव अपुर्वेचें प्रवचन दिल्या. आमचे खातीर भोव भक्तीपणान मिसाचें बलिदान भेटोवन दैवीक लोरेत्री मंदिरा बसत आनी हांगासर येवच्या सर भक्तीका बसत आनी आमा समेस्तां बसत मागलां. हे जावन आसात मानादीक बाप अनिल आल्फ्रेड डिसोजा पक्षिकिरे सांत जूद पुण्यक्षेत्राचे रेक्टर बाब जावन आसा. तांणी हांगासर येवन आमच्या सांगाता हो वेळ करसून आमकां हर एकल्यांक जिवी साक्ष जावं खरी साक्ष जावं आनी क्रियाशील साक्ष जावंक तांणी आमकां उलो दिला. अशें आमकां बऱ्यांतलो बरो दैवीक संदेश दिला. देखून ताळयो भेटोवन तांकां आमी उल्हास या देव बरें करूं म्हणटा. सांगातास हजर आसात आमचे फिरगसचे विगार बाप आमकां सहकार दितात, आमकां प्रेरण दितात आनी आमकां हर तरान उत्तेजन दितात. आमचे मनादीक बाप अँटनी सेरा मुल्की कोचेसांव सायबिणीचे विगार जावन आसात. ते हांगासर हजर जाल्ल्याक तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी ताळयो भेटोवन उल्हासिता. तशेंच आमच्या यसविडीचे जायते जण यासाक हांगासर हजर आसात. पयलेंचे डिरेक्टर बाप मनादीक बाप सिप्रियन लुईस, काल तांचो जन्म दिवस जालो. तांच्या बगलेक आसात आमचे पाद्र्याप फादर सुशील खेस. गेल्या त्या आयतारा दीस तांणी कारम फेस्टिवल आचरतना लगभग 300च्याकी चड छोटा नागपूरचो आदिवासी लोक ते हांगासर मायग्रंट्स जावन आसात, स्थळांतरकार जावन आसात. तांचे सांगाता हांगासर पयले फावटी हिंदेंत मीस भेटोवन अपुर्बेन कारम फेस्टिवल हांगासर आचरसिलो. देखून तांकां अभिनंदन पाठयता. बगलेन आसात आमचे मनादीक बाप वॉल्टर मेंडोन्सा. हांगाचे बरे अपुर्बेचे प्रवचन दिवचे यासक जावन आसात. सांगातास आमचे फादर मनादीक बाप अनिल करण फेर्नांडीस आज आनी 3 दिसांचे हांगासर वार्षिकोत्सवाची लितुर्जी आनी सर तरासो वावर ताणें बऱ्या तरान केला आनी जायते जाणांक ते कावन्सिलींग दितात. जायते जाणांक देवाचें उतर दिवन तांच्या जिवितांत बरें मार्गदर्शन दितात. तशेंच तांच्या बगलेन आसात आमचे मनादीक बाप मेल्विन सिक्वेरा यसविडी. आमच्या आर्नॉल्ड निवास प्रायवंताच्या घराचे ते डिरेक्टर जावन आसात. आनी तांच्या बगलेन आसात आमचे पाद्र्याप फादर क्लेमेंट क्वॉर्टर्स पक्षिकेरेचे. ह्या दिसांनी आवयची भलायकी बरी ना म्हणून घरा येवन आवयची सेवा करना आसात. आनी आमचे मोगाचे हांगाचे आध्यात्मीक डिरेक्टर जावन आसात आमचे फादर मार्क मातेस यसविडी. आनी मुखार आसा आमचो बरो अपुर्बेचो जेजू पाद्राप आमी म्हणटा लांब केंसांचो भोव अपुर्बेन शुटींग करतात. आनी हांगासर इतले अपुर्बेचें कितें म्हणटात सजावट आनी सगळी पयले फावटी दैवीक लोरेत्री मंदिरांत न्ही
ते बारी रचनात्मक क्रियाशील आणि व्हेरी क्रिएटीव जावन आसात तांचे वरवीं वावर जाला. सांगाताच आमचे फादर मॅक्सिम पिंटो SVD हांगाचे एडमिनिस्ट्रेटर आनी आमचे हांगाचे सगळे मेलविचारान पळयता जायतो वावर करना आसात. देखून त्या भितर आसात जेवणाची आनी हेर विलावरी ते करना आसात. बाब मॅक्सिम पिंटो सर आमच्या ह्या जाकांक SVDच्या सर ह्या जाकांक आमी आभारी जावन आसा. विशेश जावन आमी आभारी जावन आसा आमच्या दानी हितचिंतक आनी पात्रोनांक विशेश तरान आमी उडास करता सगळ्यांच्या तर्फेन. देवादीन श्रीमती LC डिकोस्टा आनी तिच्या पुतान चित्तरंजन तोय देवादीन जाला. हांगासर 100 एकरो जागो आमकां ताच्या पैकी थोडो जागो तांचोच आसलो. तांणी उदार मनान उचीत हांगा दान दिलां. तशेंच तांची भुरगीं अनिल डिकोस्टा बिना डिकोस्टा आनी दीपा डिकोस्टा ते गाय हांगासर वावर करन हांगासर आमच्या सांगाता हात मेळोन वावरतात. तशेंच सर दानीक हितचिंतकाक आनी पात्रोनाक आमी आभारी जावन आसा. वावुरलेल्या येतोळ पर्यंत वावुरलेल्या सर ह्या जाकांचो व्हडा मोगान उगडास करून भक्तीपणान तांचे खातीर आमी मागता. सर प्रसंगदारांचो संगीतकारांचो गावप्यांचो विनवणेच्या सांद्यांचो वावरेड्यांचो आमी उगडास करता. तांचे पैकी मरण पावलेल्यांचो विनवणेच्या सांद्यांचो आनी हेर हांगासर वावुरलेल्यांचो आमी व्हडा मोगान उडास करता. मोगाच्यान उडास करा तुमी सगळे दैवीक कुटुंबाचे सांदे. यू आर मेंबर्स ऑफ अ डिवायन फॅमिली. वय देव आमचो आसरो आनी बोळ कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंकचो सदांच तयार. जशें कीर्तन 6:6 म्हणटा आमच्या दैवीक रेत्र मंदिरांत जायते वादळ आयले कश्ट संकश्ट आयले पूण देवान आमकां कितेंच सोडूंक ना. सांत आर्नॉल्ड जॉन्सना द्वारे स्थापन जाल्ली SVD सभा दैवीक शब्दाचो मेळ 150 वर्सां संपोवंक तयार जाता जुबलेवाचें वर्स. वय आमच्या SVD सभेकी आमच्या सर्वेस्पर देवान सदांच राखला आनी सांबाळला. देखून ह्या जुबलेवाच्या वर्सा भोव अपुर्बेचे कार्यक्रमां रेतीऱ्यो सगळे मांडून हाडल्यात. देखून तुमी हांगासर फाटी वता आसतना थंयसर कॅलेंडर आसात येवच्या वर्साची सगळ्या वर्साची ती कार्यक्रमाची रेतीरीची तुमी हर एकली एक कॅलेंडर व्हरा. 5 कॅलेंडर व्हयल्यार सलीस जाता कित्याक 100 रुपया दिल्या तक्षण तुमकां 5 कॅलेंडरां तुमच्या कुटुंबाच्यांक मोगाच्या मनशांक वांटून तांणी रेतेर करिशें तुमी थंयसर सुवार्ता परगट केल्ल्या बरी जाता. हांगासर वावुरच्या समेस्तांचो आमी मोगान उडास करता. विशेश जावन स्वयंसेवकांचो आमी उडास करता. तांकां आमी देव बरें करूंक सांगता. हांगासर आसच्या विनवणेचे सांदे सोमारा मंगळारा बुधवारा ब्रेस्तारा शुक्रारा 5 दीस हप्त्यांत 1 दीस येवन हांगासर विनवणी घालतात आनी शनवारा येवन विविध तरांची सेवा करतात. तांकां आमी आभारी जावन आसा. आमच्या ऑफिसांत काम करतात दोगां जाणां स्मिता आनी सिंथिया तांकांय आमी आभारी जावन आसा. हांगासर संगीत वाचन खेळोंक आमचो भाव मॅक्सिम मोरास आनी आमचो भाव विलियम डिसोजा जायते वावरतात. तांकां आमी आभारी जावन आसा. तशेंच व्हिडिओ रेकॉर्डिंग करतात आनी एडिटींग करून ऑनलायन प्रसारीत करचे आमचो भाव क्लेमेंट डिसोजा आनी भाव आमचो प्रकाश आनी ताची पत्नी रिमा तांकांय आमी भोव आभारी जावन आसा. सांगातच गायन करतात ब्रदर आमचो भाव पिटर डिकोस्टा आनी ताची पत्नी मारिया डिकोस्टा ती केदाळे हांगासर आसतात आनी तशेंच आमच्या कुजनांत वावरतलीं आसात तोटांत बागेंत वावरतलीं आसात. तांकां समेस्तांक आमी आभारी जावन आसा. आमच्या शेजारच्यांक सगळ्यांक आमच्या फिरगजकारांक कित्याक खंयच्याय गरजेंत ती आमकां केदाळे तयार आसात. विशेश जावन आमचो शेजारीच डॉक्टर सुरेश अरान्ना आज तो US पैणार आसा फ्लायटार येदोळसो बसलो. ताकाय आमी आभारी जावन आसा. तुमच्या पैकी जायते जाणांनी ह्या दिसांनी तांदूळ आनी नाल्ल मसालो आनी विविध तरान हांगासर रेतेर करतल्यांक कुमक जावच्या खातीर तुमी दिला. तुमकां समेस्तांक आमी आभारी जावन आसा. देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू व्हेरी मच. तुमकां सगळ्यांक ह्या फेस्ताचे शुभाशय आनी अभिनंदन पाठयता. प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दोसकायन बरो आनी आमचे क्रिस्ती जिवीत घट आनी फळादीक जावं. आमचें कान जवान कशें जिवान जेजू घेवन जेजू सारकी आमी जावंक पावो असले रुपांतर ह्या बलिदान सफळ जावन दी म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. मोगाचेनो आमकां सगळ्यांक बाब अब्राम डिसोजान देव बरें करूं म्हणें त्या देखून हांव हांगासर जराशा सर ह्या जाकांतर्फेन पिरगज सोविगार बाप अँथनी शेरा तशेंच हांगासर आसच्या सकड ह्या जाकांतर्फेन बाप अब्राम डिसोजा ह्या केंद्राचो मुखेली तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमकां आपयला आमकां अवकाश करून दिला. सकल रितीन हांगासर सुदारसून व्हरतात ते आनी प्रत्येक जावन देवाचे उतार बळादीक तरान परगट करून
आमकां देवाचो अनुभव सोडूंक ते प्रेरण जावन आसात. त्या देखून बाब अब्राम डिसोजा तांकां उपकार आठयतना ह्या वार्षिकोत्सव संदर्भी तांकां सर उल्हास पटयता, बरें मागता आनी प्रत्येक जावन तांचो SVD मेळ 140 आनी 9 वर्सां सोंपोवन 150 वर्सांक पाय तेंच्या ह्या वखदा जुबले वर्साक तयारेक नासता. सकड याजक बाबांक SVD मेळाच्या याजक बाबांक जुबलेवाच्या वर्साचेय उल्हास पटयता आनी देव तांचो पात्रोन बाब सांत आर्नोल्ड मारिपाद दराळ बेसांवां आशिर्वादां वचून दी आनी तांकां सदांच राखून दी, सांबाळून दी आनी तांचे मारिपाद जें कितें बरें काम हांगासर चलोवन आसा ह्या पवित्र थळार आनीकय मुनदर्शन वचून दी. सबारांच्या जिविताक क्रिस्ताचो उजवाड लाभोवन दी, क्रिस्ताक साक्ष रावंक आमकां ते आदार जावन दी म्हणून हांव तांकां बरें मागतां. परत तांकां देव बरें करूं. पदरावान सांगलें ऑक्टोबर म्हयनो आमकां पक्षिकेरे सांज जूद देवाक समर्पण केल्ल्या पूर्ण शेताक एक विशेष म्हयनो जावन आसा. ऑक्टोबराच्या 19 तारखेर नोवेन सुरू जाता. 9 दिसांचे ऑक्टोबराचे 28 तारखेर सोमारा आमचे फेस्त आमचे गवळी बाप मिसाचें बलिदान भेटयतात. 8 वरार सादें मीस, 10 वरार फेस्ताचें संभ्रमीक मिसाचें बलिदान. तशेंच ऑक्टोबराचे 22 तारखेर सामुहीक काजारां 3 जोडी काजाराक आसात. त्या देखून ह्या सकड संभ्रमाक हांव तुमकांय पक्षिकेरे केंद्राचो वडील जावन विगार जावन तुमकांय सगळ्यांक मोगाचो मानाचो स्वागत म्हणटा. सर्वस्व तुमचे सवे आसो, प्रत्येक आशीर्वाद जोडून आमचे तकले आमी बागावया. सर पदवेदार देव तुमकां वायटा विघ्नांतली निवारो आनी तुमचे जिवीत सगळ्या बऱ्या देण्यानी बरो. सरणाचो सलो आनंद तुमकां भोव जावच्याक तुमची खाल जमोन आपल्या उतराक तो आयती करो. कितें बरें आनी सर्गें तें समजून आमच्या बापाच्या कुशे बरमाने चलो आनी अशें सर्गेच्या सुखाक तुमकां पावोंक फावो जावं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पुत आनी पवित्र आत्मा आपलो आशीर्वाद तुमचेर वतो. वचून यार क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान हांव तुमकां धाडटा. देवाचे धाडटाय आमकां सगळ्या संवसाराक, मोगान वावरूंक आमकां भरताय तुज्या स्पिरितान. शांती दिवन धाडटाय आमकां सगळ्या संवसाराक, मोगान वावरूंक आमकां भरताय तुज्या स्पिरितान. दैवीक सप्राच्या नांवान गाबान गाबाक आमी बेता. आनोळ बापाचे मजतीन बरी खबर परगडता. दैवीक सत्राच्या नांवान गांवान गांवाक आमी बेता. आनोळ बापाचे मजतीन बरी खबर परगडता. मेळाचे आमी आजपाव जेजू खातीर करता मी सगळ्या संवसारार. एसवीडी मेळाचे आमी आजपाव जेजू खातीर करता मी सगळ्या संवसारार. दैवीक सत्राच्या नांवान